हे आमचें काणकोणचें चावडी काणकोण हे न्यायालय आनी ह्या न्यायालया भायर ही गाडी आसा महाराष्ट्रा 04 BK 583 ही जवळ जवळ 15 वर्सांच्या वयर गाडी एका देवळा कडेन सोडून कोण तरी गेल्लो. त्यानंतर ही गाडी हाडून चौकशे खातीर हांगा दवरिल्ली. हांगा वयर पुलीस स्टेशन आहा, पुलीस स्टेशना सकयल कोर्ट आनी कोर्टा कडेन सायडीक गाडी उडयल्ली. ही सामकी वायट परिस्थितीन गाडी आसा, तुमी पळोवपाक शकतात. आनी 15 वर्सांच्या वयर सुमार जाल्या ही गाडी ह्याच कंडिशनान हांगा उडयल्ली आसा. पूण हांगा कितें जालां की हांगा जज रावता, एडवोकेट आसता, येतात खुबशे, आनीक कोर्ट चलता. आनी ह्या कोर्टा भायर असली स्थितीन ही गाडी आशिल्ल्यान हांगा कितेंय जावपाक शकता. आनी हातून डेंगू, मलेरिया किंवा फाल्यां कोणी अतिरेकी रावले जाल्यार सुद्दां कोणाक कांय कळचें ना, कारण ही परिस्थिती अशी आशिल्ल्यान कितेंय जावपाक शकता. ताका लागून जाता तितले बेगीन ही गाडी हांगच्यान हालोवची अशी म्हूण लोकांनी डिमांड केला, कारण हाजी पसून खतरा जो आसा तो जावपाक शकता अशें लोकांची म्हणणी आसा. हांव आसा चावडी काणकोण वयल्याच्यान पुलीस स्टेशन आनी हांगा कोर्ट आसा. 15-20 वर्सांच्या पयलीं ही एक महाराष्ट्राची कार जी आसा ती श्री वेताळ देवस्थान पैंगीण हांगा कोण तरी सोडून गेल्लो आनी त्यानंतर खूब बोवाळ जालो आनी त्यानंतर ती पुलिसेन चौकशे खातीर गाडी हाडून हांगा दवरली. आनी हांगा ही सामकी वायट परिस्थितीन आसल्या 15 वर्सां क्रॉस जाली, 15 ते 20 वर्सां जावपाक जाय. पूण हांगा जालां कितें की आमच्या सायडीन हांगा कोर्ट आसा, जज कोर्टान उरता, बाकीचे एडवोकेट्स येतात, व्हडले व्हडले VIP लोक येतात. आनी त्या टायमार असली परिस्थितीची गाडी आशिल्ल्यान हांगा कितें जावंक शकता. फाल्यां हातून भितर कोणी अतिरेकेन बसले जावं हातून मच्छर जावपाक शकतात, फाल्यां जिवाणी जावपाक शकता आनी कोणाकूय चाबले जाल्यार कोणी मरूं शकता. खरें म्हणटा जाल्यार जाता तितले बेगीन ही गाडी स्क्रॅपा दिवपाची गरज आसा, कारण ही हांगच्यान व्हरप खूब गरजेची. त्या बरोबर तुमी सायडीच्यान पळोवपाक शकतात हांगा भरपूर जमीन आसा, पूण हांगा जमीन ही लेवल केन्ना किंवा निवळ केन्ना. कोर्टा भायर अशें उरप सारकें न्ही. आनी हांगा जर निवळ केल्लें जाल्यार कितल्योश्योच गाडयो पार्क करपाक मेळटा आशिल्ल्यो, कारण एक दिसाक 15-20 गाडयो हांगा येतात आनी प्रत्येक मनीस आपली एक गाडी घेवन येयल्ल्या कारणान हांगा वेवस्थीत पार्किंग मेळना. आनी ताका लागून भितर पार्क करपाक, कोर्टाच्या एरियेक पार्क करपाक खूब मोठो प्रॉब्लम जाता. ताका लागून पब्लिकेन डिमांड केला की जाता तितले बेगीन ह्यो कार आसा ही व्हरची आनीक हें जें सगळे गलिश्टपण आसात तें निवळ करचें आनी लोकांक राह दिवची. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.